मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयचो दीस लितुर्जी वर्साचो अखेरेचो दीस जावन आसा. ह्या हप्त्यांनी आमी संवसारांच्या अंतकाळा विशयां जायती समजणी जोडली आसा. आयच्या पयल्या वाचपांत दानियल प्रवादीन ताच्या दर्शनांत 4 मनजाती पळयल्यो आनी आयच्या वाचपांत ताचो अर्थ आमकां सांगून आसा. हे 4 मनजाती जावन आसा निशाणी 4 रायांची ह्या संवसारांत राजवटकी चलोवन ते गेलात. पूण खंयच्या रायाची राजवटकी ह्या संवसारांत शाश्वत न्हय. ते आयले आनी ते गेले. देवाची राजवटकी मात्र ह्या संवसारांत शाश्वत म्हणलो संदेश ह्या वाचपा मुखार दानियल प्रवादी आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां सांगून आसा, अंतकाळ येताना तुमी भिवचे नाका. बगर तुमचेरच एक दोळो दवरा. पळय जायते फावटी आमी हेरांकच पळयत रावता, हेर कितें करतात कशें आसात तेंचे आमी पळोवन रावता. पूण जेजू आज आमकां सांगून आसा, तुमचेरच तुमचो दोळो दवरा. म्हणजे तुमचें जिवीत कशें आसा तुमी पळया. तुमचें जिवीत सारकें आसा वा ना तें तुमी परिशिलन करीन. तुमचेरच एक जागृतीचो दोळो दवरा म्हूण आमकां सांगून आसा. तशें तुमचे अंतस्करणांत दाड्डी जावंक सोडी नाकात. देवान आमकां अंतस्करण दिलां बरें आनी वायट खंयचें म्हळें समजून घेवच्याक आनी बरें विंचाक. थोडे फावटी आमचे अंतस्करणांत दाड्डे जातात. बरें आनी वायटाचो फरकच आमकां कळना. कितें वायट केल्यार आमकां वायट म्हण भोगना. त्या दळ आमचें अंतस्करण दाड्डें जालां म्हूण अर्थ. त्या देखून जेजू आज आमकां सांगून आसा, आमचें अंतस्करण नितळ आनी निर्मळ दवरूंक जाय. बरें खंयचें आनी वायट खंयचें म्हळ्यार आमी समजून घेवन बरें विंचून काण त्या प्रमाणे आमी जिवच्याक जेजू आमकां हो संदेश दिवन आसा. तशें मनशा पोत येवच्या वेळी ताका मेळोवंक मागणें करीत तुमी तयार आसूं जाय म्हणलो संदेश आमकां दिवन आसा. पळय मागणें आमकां बळ दिता. भावार्थान भरोशान मोगान जिवंक आमकां कृपा दिता. त्या देखून मागणें जावन आसा आमकां एक वाट सोम्यांच्या दुसऱ्या येण्याक आमी राखून रावची. त्या देखून मागणें आमचो बरवासो वाडयता आनी मनशा पोत येता आसतना ताका मेळोवंक योग्य जायशें मागणें आमकां तयार करता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.